कॉंग्रॅच्युलेशन्स यो मॅडम अशें ज्येश्ठ असो राव मरे तूं मॅडम अशें आं आं मॅडम आयलें घे, तुज्या आंगाचेर दवर. आज भार्गवी मोहन खेडेकर हें आज आमच्या एकमेव म्हज्या मतदारसंघात आशिल्लें गव्हर्मेंट हायस्कूल, त्या हायस्कुलाचो कालूच निकाल जाल्लो आसा आनी त्या हायस्कुलाचो 100% निकाल लागून गेली 8 वर्सां सातत्यान ज्या दिसा पासून हांव आमदार जालो त्या दिसा पासून आनी आज त्या गव्हर्मेंट हायस्कुलांतल्यान शाळेक पयलो येवपाचो मान जर कोणी जर मेळयलो जाल्यार तें भार्गवी मोहन खेडेकर, ताजें हांव अभिनंदन करता. आनी एक खासियत म्हणल्यारूच ज्या दिसा पासून हांव आमदार जाला त्या दिसा पासून तेंचो सँड ऑफ जो आसता तो सँड ऑफाक हांव प्रत्येक वर्सा वर्सां वता. भुरग्यांक दिसता की गोविंद गावडेनू थंय येवचे आनी त्या अनुशंगान आमचे टिचर्स जे आसात तांकांय अदून मदून हांव मोटिवेशन दिवपा खातीर वता आनी खूब अभिमान दिसता की म्हजें हें गव्हर्मेंट हायस्कूल जें आसा त्या ग्रामीण भागांतल्या विद्यार्थ्यांक लागुनूच आज उबी आसा. जें गव्हर्मेंट हायस्कूल एक वेळाचेर बंद जावपाक आयिल्लें आशिल्लें ताजी स्ट्रेंथ आज वाडत आसा आनी 91% मार्क घेवन आज भार्गवी बंद पडपाक पाविल्ल्या स्कुलान आज पयलें येता. तो प्रियोळकारां खातीर आनी सरकाराक ताजो अभिमान आसा. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान ताजें हांव अभिनंदन करता. मुखार ह्या स्कुलाची उदरगत करपा खातीर म्हणजे सगळे सरपंच, पंच सदस्य आनी ग्रामस्थ पीटीए हेंच्यांनी दिल्लो तेंको आनी तेंच्यांनी सातत्यान ह्या स्कुला खातीर दिल्लें भरीव योगदान तेजेच हें फळ 100% जालें. आज जवळ जवळ 8 वर्सां हो सातत्यान 100% निकाल लागता आनी म्हणूनच हांव सगळ्या पालकांचे, त्या शाळेंत आपल्या भुरग्याक धाडणाऱ्या पालकांचे मनपूर्वक अभिनंदन करता आनी आभार व्यक्त करता.